भितर आमचे नेते केंद्र सरकार मंत्री श्रीपाद भाऊ नाईक हे उपस्थित आसात. त्याचबरोबर आमचे हांगासर उत्तर गोंयचे अध्यक्ष दयानंद कारबोटकर हे उपस्थित आसात आणि आमचे किसान मोर्चाचे अध्यक्ष विश्वास सोडणकर हे उपस्थित आसात. सगळ्यांच्या वतीन तुमच्या आजच्या या पत्रकार परिषदेक स्वागत करता. ही पत्रकार परिषद जी आसा ती केंद्र सरकारान जो हालींच निर्णय घेतलो आणि तो निर्णय घेऊन त्याच्या उपरांत जे चालीक लायलो तो म्हणजे विकसित भारताचे जे आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांचे स्वप्न आसा त्याच्याच ते स्वप्न पुराय करपा खातीर म्हणून जी पावलां केंद्र सरकार मारता त्याचोच एक भाग म्हणून विकसित भारत जी रामजी म्हणून जो नवो कायदो केल्लो आसा म्हणजे जो पयलीं मनरेगाचो आशिल्लो तोच कायदो जो आसा त्या कायद्यान खुबश्यो आताच्या परिस्थिती प्रमाण सुदारणा करून आयच्या परिस्थितीक ज्या पद्धतीची कायद्याची आवश्यकता आसा तशा पद्धतीचो कायदो जो आसा तो केंद्र सरकारान केलो आणि 21 डिसेंबर पासून हो कायदो जो आसा तो प्रत्यक्षात मार्गाक लायिल्लो आसा. आणि त्याच्या संबंधान भारतीय जनता पार्टीचे सरकार जे आसा नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वा सकयल हो सरकार ज्या पद्धतीन काम करता ते आमकां जर लक्षात घेत जाल्यार शहरी भाग आसत आणि गांवचो भाग आसत ग्रामीण भाग आसत या दोन्ही भागांची उदरगत जावची हे दोळ्यांमुखार दवरून हो सरकार काम करता. आणि म्हणून मनरेगा सारको जो सुद्धा कायदो आसा की जो सामान्य मनशाक तेका हक्क दिवपाचो तेका रोजगार उत्पन्न करून दिवपाचो अशा पद्धतीचो जो कायदो आसा त्या कायद्या भितर सुद्धा जो पयलीं मनरेगा 2005 आशिल्लो आयज आमी 2026 आसा. 20 वर्सां उपरांत जेन्ना परिस्थिती बदलता त्या परिस्थितीचो सगळो नियाळ घेवन केंद्र सरकारान हेच्या संबंधांतलो कायदो जो आसा तो लागू केल्लो आसा. आमी भारतीय जनता पार्टी गोंय प्रदेशाच्या वतीन ह्या कायद्याचे स्वागत करता. त्याचबरोबर आमचे केंद्र सरकारान आमचे पंतप्रधान आणि आमचे नेते श्री नरेंद्र मोदी यांचे जे विजन आसा विकसित भारताचे ते पुराय करपा खातीर त्यांनी जे मारिल्ले पावल आसा तेका लागून त्यांचे अभिनंदन करता. आणि त्यांच्या नेतृत्वा सकयल निश्चितपणान आमी ज्या पद्धतीन सगळ्या आमच्या देशाची आणि जी प्रगती चल्ल्या तातूंतलोच हो एक भाग आसा आणि निश्चितपणान ह्या कायद्याचो उपयोग जो आसा तो सामान्य मनशा खातीर सगळ्या कडेन जाता. ह्या कायद्याच्या सकयल पयलीं जर 100 दीस काम अशा पद्धतीचें हें आशिल्लें जाल्यार ह्या कायद्या सकयल 125 दीस जे काम आसा हें काम दिवपाचे प्रोविजन जे आसा ते ह्या कायद्या भितर केल्लें आसा. हातूंत फोकस एरियाय आसा की पयलींच्या कायद्या भितर खरें म्हणजे सगळ्यो गजाली नाशिल्ल्यो पूण आयज ह्याचे भितर जे सामान्य मनशाक गरजेचे आसात म्हणजे उदकाची वेवस्था आसतली त्याचबरोबर रुरल इन्फ्रास्ट्रक्चर आसतलें त्याचबरोबर तेका उपजिविके खातीर जे कितें करप गरजेचें आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर त्या पद्धतीचें इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करप आसतलें. आनी क्लायमेटाच्या संदर्भात जी कामां करपाक गरजेची आसा अशा पद्धतीच्यो फोकस एरियाज ह्या कायद्या भितर खरें म्हणजे सरकारान दवरलेले आसा. आणि म्हणून फाटल्या कायद्या भितर जे खंयचेय काम घे अशा पद्धतीचे आशिल्ले ते आता ना जाल्यार ह्या 4 गजाली ज्यो आसा ह्या 4 गजाली सकयलूच काम करचे अशा पद्धतीचे एकूण सगळे प्रोविजन हेजे सकयल आसा. हो कायदो जो आसा ह्या कायद्या सकयल देशभरा भितर आमी पळयतात की त्याचो फायदो जो आसा तो ग्रामीण भागाक चड जातलो. आणि ग्रामीण भागा भितर ज्या कडांनी म्हणजे आयज गरज आसा त्या कडांनी सुद्धा आयज कामाचो तर रस्तो मेळटलोच कामाचो मोबदलोय मेळटलो पूण त्याचबरोबर सुद्धा जे 100 दिसाचे काम वर्साक आशिल्ले ते 125 दिसाचे जातले. त्याचबरोबर हातून आनी एक हे गजाल केल्ली आसा की मिनिमम 33% महिला ज्यो आसा तांकां हातून खरें म्हणजे काम दिवचे अशा पद्धतीचो विचार जो आसा तो घेतून मांडलेलो आसा. केंद्र सरकारांतल्यान फंडिंग जे आसा ते 60% पर्यंत जातले स्टेट गव्हर्नमेंटान 40% पर्यंत हातून फंडिंग करचे अशें प्रोविजन ह्या सगळ्या कायद्या भितर केल्लें आसा. एका अर्थान आमी जेन्ना विचार करतात की खरेंच ह्या कायद्याची आयच्या समयाचेर म्हणजे जेन्ना आमी उलयतात की खरें ह्या कायद्या भितर इतले विरोधक जे आमचे उलयतात की त्या कायद्या भितर इतले बदल करपाची गरज आशिल्ली काय कितें पूण प्रत्यक्षान जर आमी पळयत 100 दिसांचे 125 दीस जातात. पयलीं फंडिंग जे आसा ते फंडिंग अनप्रेडिक्टेबल आशिल्लें पूण आयज ते फंडिंग जे आसा ते 7% आनी 40% अशा पद्धतीचे फंडिंग केल्लें आसा. महिलां खातीर मिनिमम 33% महिलां खातीर महिला ह्या सगळ्या कामाच्या एकूण सगळ्या हेचे भितर ती आसची अशा पद्धतीचो आग्रह दिलेलो आसा. कामां खंयची जावची तेज्यो एरियाज ठरयल्ल्यो आसा. पयलीं ही कामाच्या संबंधांतल्यो एरियाज खबर नाशिल्ल्यो खंयचें काम कशा पद्धतीन चलतालें तातूंतल्यान भ्रश्टाचार जातालो आणि तेका लागून तो भ्रष्टाचार जावचो न्ही
आणि हेचे खातीर खरें म्हणजे तेजे डिजिटल मॅपिंग जे आसा ते डिजिटल पद्दतीन हेजें काम जे आसा ह्या सगळ्या माध्यमांतल्यान जातलें आणि म्हणून हातूंत भ्रष्टाचार खंयच्याच पद्दतीन जावचो ना. जाल्यार आमी फाटीं पळयताले की मनरेगा म्हणटकच तातूंत भ्रष्टाचाराची खुबशीं उदाहरणां जी आसा ती त्या टायमाचेर येतालीं. पूण आतांच्या ह्या सगळ्या गजाली भितर हे जे आसा त्यो गजाली जावच्यो ना अशा पद्दतीची काळजी जी आसा ते केंद्र सरकारान कायद्याच्या हातूंत घेतिल्ली आसा. हे करता आसतना सुद्दां आमी जर पळयत जाल्यार फाटले फावटी परस सुद्दां हातूंत जे एकूण एक्सपेंडिचर आसा ते एक्सपेंडिचरा भितर सुद्दां केंद्र सरकारान वाड केल्ली आसा आणि ती वाड करता आसतना सुद्दां एक गजाल लक्षात घेतले की हे वाड करता आसतना हो पयशे जे आसा ते सगळ्या सामान्य मनशा पर्यंत पावतले अशा पद्दतीची एक व्यवस्था हे सगळ्या कायद्या भितर केल्ली आसा. आणि म्हणून तेजे जो कोण जेका कार्ड मेळटले तेजे रजिस्ट्रेशन आसतलें तेजो सगळो डेटाबेज आसतलो तेजी सगळी म्हायती आसतली ही सगळी कॉम्प्युटराच्या माध्यमांतल्यान सगळी हे करतले आनी थंयच्यानूच डिस्बर्समेंट जातले. फाटीं पयशे मेळ्ळे काय ना केन्ना पावले अशा पद्दतीचे खुबश्यो चर्चा पेपरांतल्यान हातूंतल्यान आमी पळयताले. पूण ह्या सगळ्यो गजाली बंद जातल्यो आणि हातूंतल्यान एक जे अश्वड हे जे आसा हे अश्वड इन्कम म्हणात किंवा अश्वड अशा पद्दतीचे पयशांची व्यवस्था जी आसा ती त्या मनशाच्या हातीपर्यंत पावपाची ह्या सगळ्या कायद्याच्या माध्यमांतल्यान केंद्र सरकारान केल्लें आसा. आणि म्हणून आणि एक गजाल आमी सगळ्यांनी लक्षात घेवपाक जाय की हे सगळें करता आसतना केंद्र सरकारान जे वेगवेगळ्यो गजाली ह्या कायद्या भितर केल्ल्यो आसा ते सगळ्याक हेचो फायदो जो आसा तो सामान्य मनशाक दोळ्या मुखार दवरून केल्ले आसा. म्हणून शेतीच्या टायमा भितर देशभरा भितर जेन्ना एक 60 दिसांची अशें 60 दीस सांगला की पॉज आसचे ताका ते 60 दीस खंयचे जाल्यार स्टेटीन ठरोवचे आणि म्हणून त्या माध्यमांतल्यान सुद्दां ह्या असं एक प्रोविजन जे आसा हे कायद्या भितर केल्लें आसा. खरें म्हणजे सामान्य मनशाच्या दोळ्यामुखार दवरून केल्ले वेगवेगळी जी कामां केंद्र सरकार करता तेजे भितरलोच हो एक भाग जो आसा. आणि म्हणून आमी हे जी रामजी जे आसा म्हणजे विकसीत भारत हे जे जी रामजी अशा पद्दतीचे हे कायद्याचे जे नाव आसा तेजे आमी स्वागत करता. गोंया भितर सुद्दां आमी पळयतात की मनरेगाच्या अंतर्गत जी कामां जाल्ली तेजे भितर सुद्दां कांय जाणांनी आमी वाचलेले की कांय जाणांनी कामां जी आसा ती प्रत्यक्षान दिसत नाशिल्ली. पूण आयज हे कामां खंय जातली कशा पद्दतीन जातली हे पंचायत स्तराचेर ठरयले वतले तेजे खातीर कमिटी जातली डिस्ट्रिक्ट स्तराचेर कमिटी जातली. त्या कमिटी गांवचो लोक जो आसा तो एकठांय येवन ही कमिटी जी आसा ती ठरयतले आनी त्या प्रमाणे सगळी कामां जातली. आणि म्हणून ह्या एक स्वप्न जेन्ना दोळ्या मुखार दवरता तेन्ना स्वप्न पुराय करपा खातीर कितें कितें करपाक जाय हे जर आमी लक्षात घेत जाल्यार ह्या कायद्या भितर केल्ले बदल जे आसा त्याचोच एक भाग आसा हे आमच्या सगळ्यांच्या लक्षात येता. आणि म्हणून आमी ह्या कायद्याचे स्वागत करता आसतना तेजे बऱ्या पद्दतीचे इम्प्लिमेंटेशन जे आसा हे बेगिनात बेगीन सुरू जेन्ना जातले तेन्ना त्याचो फायदो जो आसा तो सामान्य मनशा पर्यंत पावपाक सुरवात जातलो. आणि त्या संबंधातली एक जागृती करपाचें काम भारतीय जनता पार्टी म्हणून आमी गोंयभरा भितर करतले. ही आमची कमिटी जी आमचे मान्य प्रदेश अध्यक्षांनी कमिटी केल्ली आसा दामू नायक हांणी ही कमिटी स्टेट लेवलाचेर आसतली आनी दोन्ही जिल्ह्याच्या लेवलाचेर आसतली. तशाच पद्दतीन ह्यो गांवांनी मतदारसंघा भितर सुद्दां अश्यो कमिट्यो जातल्यो की ज्यो कमिटी गांवाच्या लोकां पर्यंत हो सगळो विशय जो आसा तो पावयतले. तेजे खातीर मागीर आमी संमेलनां करप थंय वेगवेगळे लोकां पर्यंत वचून तेंचे पर्यंत बसप तांकां म्हायती दिवप अशा पद्दतीचो हो सगळी कार्यावळ जी आसा ही फुडले 2 ते 3 म्हयने ही पार्टीच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या कडेन जावपाची आसा. तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान एक जागृती जावची सगळ्या पर्यंत हो विशय पावचो खरें म्हणून आयची पत्रकार परिशद आशिल्ली. आमचे भितर आमचे मान्य नेते श्री श्रीपाद भाऊ हांगासर उपस्थित आसात. हांव तांकांय निवेदन करता तांकां रिक्वेस्ट करता की तांणी ह्या समयाचेर आपले म्हणणे जे आसा ह्या समयाचेर सगळ्यांच्या मुखार दवरचें. सगळ्यांचे स्वागत. नरेंद्रन त्या स्किमीच्या संदर्भात पीबीजी रामजी स्कीम नवी पार्लमेंटातून ऍक्ट जाल्लो आसा. एक सेंट्रली स्पॉन्सर स्कीम जाल्ली आसा जी पयली स्पॉन्सर स्कीम नाशिल्ली. ताजे बजेट ठरिल्ले आसा 60-40 वा ताचो शेअर आसा आणि हो जो बदल घडत आतां सर्वांकश ताचो विचार करून जो पयसो सेंट्रलातून मेळटलो किंवा जे राज्य सरकार घालतले तर असो वयले न्हय करता ताजे एक इन्फ्रास्ट्रक्चर बरो जावचो. योग्य कामां गांवाच्यो अडचणी समजून घेवन खंयचे प्रोजेक्ट गांवांक आवश्यक आसा अशे पद्दतीन गांव ग्रामपंचायत किंवा ग्रामसभा ठरून त्या प्रोजेक्टाक प्रायोरिटी दिली वतली आनी त्या पद्दतीन त्या पंचायतीक पयशे व्यवस्थितपणे दिवन तो प्रोजेक्ट आमी तयार करून गेलो वचो. काही वर्सां पयलीं काही प्रोजेक्ट नाशिल्ले गांवांत सगळे तरेचे अडचण आशिल्ले परंतु काही आमच्या प्रायम मिनिस्टराच्या जे काही
नदरेतून जे काही प्रोजेक्ट झाले सगळ्या घरांना गॅस मिळेल, सगळ्या घरांना लाईट मिळेल, सगळे थोड्या करोडो लोकांना घरं मेळ्ळी, असे सगळे लोकांचे प्रॉब्लेम सगळे सुटले. आणि म्हणून ही जी योजना आसा ती योजना सामान्य मनीस या योजनेच्यान खंय तरी आत्मनिर्भर जावंक जाय. शेवटचो कडीचो मनीस जो आसा म्हणजेच अंत्योदय आमी म्हणटा त्या शेवटचे कडीचो मनीस जो आसा तो खंय तरी हाचे पासून वंचीत जावंक जायना. आनी म्हणूनच ही स्किमाक थोडा बदल करून 100 दिसांची 125 दीस केले. आणि त्याच पद्दतीन गांवांक कितें जाय हे कदाचित असेंब्ली ठरोवंक शकना. गांवांक कितें जाय ही पंचायत बरें म्हणजे तांकां तांची अडचणी खबर आसतात आणि त्यो अडचणी हे करून गांवच्यान असो डिमांड सगळ्यांनी येवंक जाय आणि त्या पद्दतीन ताची पूर्तता जावंक जाय हे ह्या योजने फाटल्यान हें आसा. सादारण पयली जी ही स्कीम आशिल्ली ती स्कीम म्हणजे कितें आशिल्लें की सगळ्या हितूंतल्यान सगळ्यांक सारके पयशे मेळनाशिल्ले. जो कोण मागता ताका खंय तरी फास्ट काम हें करता ताकाच पयशे जास्त वताले. परंतु आतां हेका लागून तुमी कितलींय कामां हाडात तातूंतल्यान 60% शेअर आमी सेंटर दितले हे तांकां एश्योर ऑलरेडी केल्ले आसा. आणि म्हणून जे जे कितें समतोल विकास सगळ्या राज्याचो जावचो हो ताचे फाटल्यान एक भुमिका आसा. आणि जे काही विशय आमी निवडलेले आसा ह्या हातूंतल्यान म्हणजे नरेंद्रनाथान उल्लेख केलो हाज्या फुडें एक वॉटर सेक्युरिटी आमकां जाय. वॉटर उदक हें मोठें संकट आमच्या समोर फुडें फुडें येतलें हें आमी सगळे जाणात. त्या संदर्भान फुडले पिळगेक योग्य पद्दतीन ताची ही सगळी फॅसिलिटी पावूंक जाय. त्या म्हणून एक उदकाचेर तातूंत भर दिल्लो आसा. रुरल इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणजे गांवांत काही आमच्या पंचायत घरां अजुनूय थोडी कडेन सारकी ना किंवा हेल्थ सेंटर ना. जो इन्फ्रास्ट्रक्चर बेसीक इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय ते सुविधा ज्यो गांवकारांक जाय त्या हातूंतल्यान तो रुरल इन्फ्रास्ट्रक्चर तातूंत म्हणटा. आणि उपजिविका लायव्हलीहूड हे जर प्रत्येकाक जाय कारण प्रत्येकाक न्हय वेळेचेर जेवण मेळप जेवण दिवप हें आमचें कर्तव्य आसा. त्याच बरोबर हे सगळें करतना क्लायमेट जर बरी आसली जाल्यार ती जर आमी राखली जाल्यार क्लायमेट आमकां खंय तरी बरें जीवन सुंदर अशें जीवन दितलें. अशे 4 विशय तातूंतल्यान सिलेक्ट करून हो एक कार्यक्रम एक बरे एक वेगळ्या एक्टाच्या माध्यमांतून विवी रामजी ही स्कीम हाडिल्ली आसा. सादारणतः राजकारणाचो उद्देश तो होच आसता कारण सरकाराचें हें कर्तव्य आसा की सगळे कोणूच खंय तरी अन्ना विना उरोवंक जायना, उपाशी उरोवंक जायना, मूलभूत सुविधा ताका सगळ्यो मेळच्यो. आनी म्हणूनच अशे तरेचे जे ज्यो काही स्कीम आहा त्यो खंय तरी वेगळे पद्दतीन इंट्रोड्यूस करून विकास हो ताची नोंदूय जावंक जाय. कारण मनरेगाक कोट्यावधी रुपये दिले खंय तरी आमी आयकले जवळ जवळ 163 कोटी रुपयाचो हिशोबूच मेळूना. खंय तरी 80 वर्साच्या लोकांचे खंय तरी आंगठो घेवप आनी तो लेबर म्हणटा की 80 वर्सांचो माथावर कितें काम करतलो. ह्यो त्रुटी आसूं जायना म्हणून एक सिस्टमिकली म्हणजे प्रत्येक जो काम करता ताका पयशे व्यवस्थीत मेळूंक जाय ह्या बाबतींत ताची काळजी घेतलेली आसा. म्हणजे खंयच्याच हितूंतल्यान त्या स्किमीक त्रुटी ही उरूं ना. आणि म्हणून जो रोजगार जो मेळटलो आणि सामान्य मनीस हो खंय तरी आत्मनिर्भर जातलो. त्याच बरोबर गांवचो विकास जातलो. येणारी काही चॅलेंजीस आसात म्हणजे उदका सारक्यो एनवायरमेंट सारक्यो त्या चॅलेंजीक पूरक असो विकास ह्या सगळ्या माध्यमांतून करपाची योजना ही ह्या सगळ्या विवीजी रामजी ह्या स्किमीची केल्ली आसा. तुम्ही तुमच्या सगळ्यांच्या मतीन की प्रत्येक गांवकाराक पावूंक जाय कारण सरकार दिता योग्य पद्दतीन त्या लोकां पर्यंत पावोवपाचें काम जें आहा हें पंचायत युनिट डिस्ट्रिक्ट पंचायत आसतली आमदार आसतले आनी सगळ्यांनी तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान स्कीम लोकां पर्यंत पावोवपाचें काम तुमी कशें आसा आमचो उकील आसा. कारण आमचो ध्येय राजकारणाचें ध्येय इतकेंच आसा की शेवटच्या कडीचो मनीस खंय तरी आत्मनिर्भर जावंक जायो, स्वावलंबी जावंक जायो ही भुमिका घेवन आमी सगळे फुडें सरतात. आनी म्हणून ह्या सगळ्या विकासान आनी एक खंय तरी हाजें हें लावपाक खंय तरी विकासाचें हें लावपाक आमी ही स्कीम नरेंद्रभाई मोदीजीन हाडिल्ली आसा. ताचो फायदो सामान्य मनशाक मेळोवपाचें काम कारण काही गांवांत काही आसतात काही हांगा पण सामान्य पण हें पावना. कोण सरपंच सांगता किंवा आनी आमदार सांगता हाजे पुरते ते थोडे पुरते उरता. म्हणून ते लोकांक सामान्य लोकां पर्यंत पावप तुमच्या माध्यमातून बरें जातलो असो आमचो विश्वास आसा. तुमचे कडेन सगळ्यांक अपील आसा की तुमी सगळ्यांनी ही स्कीम जगा जगा खरोखर गरज आसा आनी ताचें लिस्टींग सुद्दां कोणाक प्रायोरिटी आपल्या गांवांत दिवची हे पंचायत गांवसभा ठरयतली ताचें लिस्टींग करतले आनी योग्य पद्दतीन ही स्कीम फुडें जातली. तातूंत निश्चितपणे मतदारांक गांवच्या नागरिकांक तातूंत आदार मेळटलो. इतलेंच ह्या स्किमी म्हणून बाकीचे नरेंद्र बाबा सगळ्यांक तुमच्या समोर हे सांगिल्लें आसा. धन्यवाद. भाऊ तुमकां प्रश्न आसा ती म्हजे 3 प्रश्न आसा. सगळ्यात ज्येष्ठ तूं भाजपाचो कार्यकर्तो आनी ज्येष्ठ नेतो 6 फावटी तुमी निवडून आयल्यात.
लोकांचे विचार लोक विचारतात श्रीपाद भाऊ खंय आसा काय म्हणून. लोक रस्त्यार आयल्यार तुवें जे आतां जे सगळे सांगलां, जे उदकाचो प्रश्न आसा, पंचायतीक ग्रामसभेक लोकांक घेवन हे विचार आमी फुडें व्हरतले म्हणून. आज हांगा आरांबोल दोंगरेर, हांगा सांतांद्रे, मागीर चिंबलचे लोक 15 दीस जाले आज रस्त्यार आसा. तूं एक खासदार म्हणून एक दीस पूण गेला काय म्हणून तेंचे फुडें जे तेंचे कितें आसा हे जे काही आसा म्हणजे एक धोरण जे आसा सामपणे सांगपाचें म्हणल्यार सरकार जे कितें करता त्या लोकांचो सगळो हाली पाहिजे विचार करूनच करता. तांचे कितें म्हणणें आसा हे सगळें करचे पयलीं तांणी सरकारा कडेन येवचें, उलोवचें, तांची कितें अडचणी आसात. कारण काही म्हणटा सरकाराक 100% बरोबर आसतलो ना. अशें जेन्ना कन्वर्सेशन जातलें, डिस्कशन जातलें तेन्ना कितें खरोखर चुकीचे विशय आहा ते समोर येतले. आनी म्हणून एकदम जो प्रोजेक्ट आहा ताका विरोध करप, विरोध करूंकूच जाय. विरोधा खातीर विरोध आसूं न्हय, ही सरकाराची भुमिका आसा. आनी म्हणून कोण आंदोलनात बसला तोच खरो हे केन्ना ठरतले जेन्ना ते डिस्कशनाक येतले, उलयतले आनी जे कितें तातूंत बरें निश्कत जातले. सरकार खंयच्याच गोश्टीक एडमन ना. राज्य सरकार हे सगळ्यांचे आयकून घेवन तातूंत निर्णय घेवपाची भुमिका सरकारान आपली भुमिका ऑलरेडी सांगिल्ली आसा. आनी राज्य सरकारचे प्रतिनिधी जांचे हे सगळे गोश्टी पळयतात. आनी म्हणून हो विशय कितें सगळ्यांक सोडून दिलो अशें ना. आमी ह्या सगळ्या गोश्टी आनी कसलेच सरकारच्या विरोधाक जेन्ना कोणी बसता जाल्यार त्या हातूंतल्यान त्यातून बसले नंतर ही गोष्ट पयली समजाय की करिना सुंदर जाय सरकाराचे सहकार्य. जेन्ना हांव सरकाराचो मनीस, हांव रुलींग पार्टीचो मनीस, हांव ते जेन्ना सरकाराक ठामपणे अशें करून विरोध करता जाल्यार एक जो ताका काही हे आसा राज्य सरकार आसा, राज्य सरकार नंतर गरज पडल्यार केंद्र सरकार सदांच राज्य सरकाराक लोकांक सपोर्ट दिवपाक आसाच आसा. म्हणून आमी ना अशें ना. तो योग्य पद्दतीन विशय सोडपा खातीर आमचे सरकार राज्य सरकारा बरोबर समन्वय आसता. लोकांनी कितें आसा आपल्या सपोर्ट दिवचें अशें आमकां. ना भाऊ, हो तुवें म्हणलं पळय राज्य सरकार आसा, आज ते 15 दीस जाले तुमचो सरकारचो एकूय प्रतिनिधी तांचे फुड्यान वचूना. एक विशय जालो एक मिनिट. मागीर तूं तुका ते वोट मारतात दक्षिण हांगा नॉर्थ गोवाक तूं निवडून येता, सगळे वोट मारता. तूं तेंचे हे ज्वलंत आतां आडपडो इन्सिडंट जालो, 25 जाण मेले, थंय तूं पावना. मागीर आरांबोलचे लोक हे जाले. आतां हे 15 दीस जाले उपोशणाक बसल्यार तेन्ना खंयची पंचायत आयकना. एक जाली पंचायत, तुमी पंचायत सांगता पंचायत चलता जी भाजप पंचायत म्हणून चलता. दुसरो म्हाजो प्रश्न आसा, लोकसभेक खासदार कॅप्टन बिर्याटो हेणे गोंयाक स्पेशल स्टेटस मेळचो म्हणून एक बील मांडला आनी तेणें अशें आवाहन केलां तुजोय सपोर्ट जाय ताका. मागीर आमचो राज्यसभेचो MP आसा सदानंद शेट ताणवडे, तेजोय सपोर्ट जाय. हेजेर ते स्पेशल स्टेटसाचेर तुजें मत कितें? आनी तिसरो, पयर जे गोंयचो माजी आमदार आनीक जस्टीस फर्दीन रिबेलो हाणें लोकांक कॉल केले गोंयचे जे डिस्ट्रक्शन चल्लां 39A आनी 17(2) अंडर गोंयचे निसंतान करता हो सरकाराचो TCP अंडर, तेजी तुजी मत कितें? पहिली गोष्ट आमी मेळना अशें कांय ना. आमकां क्लियर ऑलरेडी केल्लें आसा. जी गोष्ट सरकाराच्या विरोधात ज्यो काही गोष्टी आंदोलन चलता त्या आंदोलनाक आमी थंय आमी सरकार तांकां आवाहन दिता ह्यो तुमचे डिस्कस करप. त्या प्लॅटफॉर्माचेर सदांच आसतात. तांकां विरोध तांचे काम तांणी करचें, आमचो विरोध ना. आमच्या मनान इतकें योग्य प्लॅटफॉर्माचेर तो विशय सोडपाक जाय. दुसरी गोष्ट तुवें म्हणली की हे इन्सिडंट जाले, आमची ड्युटी म्हणजे 2 ऑफिसां दिल्ली आसात, खासदार म्हणून आसात त्या बद्दल कसलोच ना. आनी त्या जेन्ना इन्सिडंट जाता जे आमी हांगा आसात, फॉर एक्झाम्पल लेराची जात्रा जाली आनी कितें एक्सिडंट आमी ते निश्चितपणे आसतात. तेन्ना गोंयांतूच ना तेन्ना त्या वेळाचेर आमी हजर रावूंक शकना. राज्य सरकाराचे सगळ्यांचे प्रतिनिधित्व करता. खंय राज्य शासनाची खंयच उणीव ताणें हे निर्माण केला अशें कांय ना. तो मनाक विशय धरपाचो ना अशें म्हाका दिसता. तुमी इतले पर्टिक्युलर म्हणा हांगा आसल्यार सगळ्यो गोश्टी आमी राजकारण म्हणूनच न्हय, समाजकारण म्हणून सुद्दां आमी प्रत्येक गोश्टी आमचें जें योगदान दिया तें कितें तरी दिल्लें आसा. तिसरी गोष्ट जी फर्दीत आनी जें कितें सांगलां तें ऑलरेडी मुख्यमंत्र्यान क्लियर केल्लें आसा ऑलरेडी. जो काही जें कितें जाल्लें काही जर चूक आसा तर सरकाराक मदत दिसची ना तें विड्रॉ करपाक. आनी म्हणून लोकांच्या हिताच्या आड जर कितें आसा तर सरकार सदांच तयार आसा आपली भुमिका
एक पावल फाटी घेवपाक काय ना म्हणून तातूंतल्यान हे कितें काय आज परिस्थिती दुसरी बाजूय आसता प्रत्येक विशयाची दुसरी बाजू आसता आणि म्हणून ह्या सगळ्या खंय ते पर्यावरणाचो रास घेवन गोंयची हे जावन कोणाकूच गोंयचें वायट जाल्लें कोणाकूच नाका आमी सुद्दां राजकारणांत तेच खातीर गेल्यात की गोंयचे सामान्य मनीस अंत्योदय म्हणून सामान्य मनीस हे सगळे तरेच्यो सुविधा ताका मेळपाक जाय ही तकली धरूनच आसा पूण ह्या सगळ्या मोठ्या हातूंत खंय ते फाटीं फुडें जाता तातूंत ते जायना म्हणून जायना म्हणून ताका सुदारण्याचो आमी शेजान भारतीय जनता पार्टी ओपन आसा सगळ्या हातूंतल्यान खंय तरी चुकलें जाल्यार सुदारपाक ओपन आसतली आनी म्हणून ह्या हातूंतल्यान जे जे कितें जाता तातूंत भारतीय जनता पक्ष आपल्या हट्टान कितें तरी करता अशें केन्नाच जावना हेच्या फुडें जातलें स्पेशल स्टेटसाचे तुजें मत कितें स्टेटसाचो आसा पळय जे घटनेचें कितें आसा हांव ताका थँक्स म्हाका तो मेळिल्लो पर्सनली आमची चर्चा जाल्या आणि खरें जर स्पेशल स्टेटस म्हणून खरें म्हणशी जाल्यार घटनेक असो स्पेशल खंयच्याय स्टेटीक स्पेशल स्टेटस दिवपाचें खंयचेंच हें ना काही रूल ना किंवा काय ना गोंयचें जर कल्याण जाता आनी हितून जर जाता आमी ताजे बरोबर निश्चितपणे आसता त्या रुलान जातले एज पर कॉन्स्टिट्यूशन तें जर आसा जाल्यार गोंयांत येवपूच जाय असो आमची मागणी आसता TCP अंडर 39 आणि 17(2) जे ना एक तुम्ही हे जे आता पळय सांगला पयली आमची पत्रकार परिषद आम्ही सगळो विषय दवरला ना ह्या विशयाक संदर्भातच आसा ते दोतोर राव माझे प्रश्न आसा पळय ह्या वाद करचे कितें आसता मागीर विचारता आणि एक हे आशिल्लें की आमी पळयता सद्या हिंदीचे रेट्स जालो कोलकाता सो ताजे गोवा लिंक मेळटा सो हाजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा लिंक फक्त तुमच्याच थ्रू मेळटा कितें आसा तितलेंच खबर आसा आनी कसले लिंक आसता तरी खबर ना ही जी योजना आसा पयली देखून भगवंतान बरो उदकाचो विशय काडलो ग्रामीण भागात एक हें आसा की ग्रामीण बरेचशा भागांत पिवपाच्या उदकाचो प्रश्न आसा आनी शेतकारांक पयलीं कितें आशिल्लें ग्रामीण भागांत शेती बांय आशिल्ल्यो बऱ्योचश्यो बांय पुरवतात किंवा कांय कडेन बरी नवी बांय बांदप शक्य आसा तातूंतल्यान शेतीचो बरी उदरगत जावपाक शकता आनी ज्यो पयलींचे जेन्ना आमी हेतूंतल्यान उदक सप्लाय करपाक लागले पायपांतल्यान तेन्ना लोकांची पयलींची बांय आशिल्ल्यो ताज्यो दुर्लक्ष जालें आनी पायप पिड्ड्यार जाल्यो ज्यो परती हें करप शक्य आसा किंवा कांय कडेन शेताच्या नवी बांय सुद्दां बांदपाक शकता ते सगळ्यांकूच आमकां 24 तास उदक दिवप शक्य जायना सो ह्या योजने खाली ते हें बरें करून जातलें अशें म्हाका तुका दिसना भाऊ एकच मिनिट त्याच्या संदर्भात त्याच्याच संदर्भात जे करमळ्या हांगसर चिंबल तळ्यार म्हणून ते तळें आसा पळय तेंचेर ती जीवनदायिनी म्हणटा हो तुमी जो प्रशासन स्तंभांनी युनिटी मॉल जो प्रोजेक्ट हाडटात ते हाडीत जाल्यार त्यांची संपूर्ण लायफ जीवनदायिनी नश्ट जातली म्हणटा तेजेर तुजें कितें कोण एकटो कितें म्हणटा खरें एकटो न्ही आज कितले जाण बसल्यात ते संपूर्ण विषय संपूर्ण तो प्रोजेक्ट सरकारान घेतला आणि म्हणून कोण एकटो म्हणटा ताजे निश्चितपणे डिस्कशन जावंक जाय हें जावंक जाय खरेंच आमी पयलींच म्हटलां खरेंच जर ते हाज्या तुम्ही म्हणटा ते खरें आसा जाल्यार सरकार केन्नाच खंय तरी हें जावची ना आपण म्हणटा तेच खरें की केन्ना ह्या गोंय सरकारचें हें कांय ना त्यामुळे आमी चर्चा करूया आनी तो प्रश्न सोडूया ह्या योजने मला तुम्ही बाहेर बी साफ करताले काय म्हणतात डेफिनेटली गेल्या हातूंतल्यान जेन्ना आमची 75 वर्सां पूर्ण जाता तातूंतल्यान देशभरांत म्हणजे आमी सुद्दां गोंयांत 75 टँकची तळी जी आहा पयली ती रिपेर केली अशी जवळ जवळ संपूर्ण देशांत ही सगळी नवी नवी तळी जी अशी हें जावन पडिल्ली ती सगळी दुरुस्त करपाची म्हणजे लाखांनी तळी ही जी उदकाची वेवस्था जी आहा मोदीच्या नेतृत्वा सकयल लाखांनी तळी ही साफ केली आनी उदकाचें प्रोडक्शन कारण उदकाचें हें जें आसा तें साठोवन जर ना जाली जाल्यार उदकाचो लेवल देंवता आनी खरें म्हणजे तरी पोरण्यो ज्यो बांयो आसात पळय ह्यो बांयो आमच्यो कितल्या वर्सांचे स्त्रोत जे आसा तो परत एकदां ते उस्तून लोकांक कितें नळ आयलो म्हणजे बांय सगळ्यो सोडून दिल्यो थोड्यांनी पुरयल्यो आनी त्यामुळे आज उदकाची चणचण येता हांव तुका खरें सांगता म्हज्या घरा कडेन जुन्या घरा कडेन एक बांय आसा 12 म्हयने त्या बांयचें उदक आमी संपूर्ण वापरतात आनी घेवन तेतून आमी तेच बांयचेर जगल्यात पिताले ते पिवपा सारकें इतलें शुद्ध उदक आसा म्हणून हांगा नळाचें हें लागना म्हणून लोकांनी कितें केलां की अशें तरेन बंद करून उडयला त्यामुळे सगळ्यांनी आतां कितें एक सरकार सगळ्यो गोश्टी करतलो अशें सरकार मदत करतलो पूण जो असो जर उदकाचो स्त्रोत जर आसत जाल्यार तो परत एकदां हें करून म्हणजे परत हें खंय तरी पण भाऊ अशें कॅचमेंट एरिया आसता न्ही पंचतळ्याचे ते रिजर्व करचे अशें दिसना कारण Definitely कॅचमेंट एरियास आसा न्हू थंयसर कन्स्ट्रक्शन येता कारण ते रिजर्वड आसना
आणि तेजे खातीर मागीर खंय तरी प्रॉब्लेम जाता असो तो एक्झाम्पल आतां ताणें दिला न्ही Exactly. तयार लेखाचो सो तो सेम प्रॉब्लेम आहा एक्चुअली तयार लेखाच्या संबंधान म्हाका दिसता बायोडायव्हर्सिटी बोर्डान ऑलरेडी ते जे आसा ते नोटिफाय केल्लें आसा आनी त्या संबंधान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर कंपेर केल्लें आसा सो त्याचो अजिबात हें ना सरकार कन्सर्न आसा तो तयार लेखाचे क्लियर आसा ते बायोडायव्हर्सिटी तूं गेले जाल्यार बायोडायव्हर्सिटी बोर्डा भितर सुद्दां तुका तें मेळटलें नोटिफायड केल्लें आसा सो जातलें जिल्हा पंचायती ह्याच्या अंतर्गत काय कामं मिळतली ना कारण त्याचं कामच नाही नाही जिल्हा पंचायतीच्या अंतर्गत जे कितें आसा पळय त्या संदर्भातलं जे सरकार स्थानिक सरकार जे आसा गोंय सरकार जे आसा त्या संदर्भातलो निर्णय जिरामची जी योजना असा त्याच्या अंतर्गत काय ती जी कितें कामां जिल्हा पंचायत घेवपाक शकता त्या संदर्भात स्टेट गव्हर्नमेंट निर्णय घेवपाक मनरेगा योजनेत बरो भ्रष्टाचार जालो आता जिराम जी योजना आसा पळय तातूंत भ्रष्टाचार जावंक जाय हाका लागून खंयची काळजी घेवची सगळ्यात व्हडली म्हणजे हांगासर एआय जनरेटेड म्हणजे एआय रिलेटेड आणि हें आसा पळय ते सगळ्यात व्हडली गजाल आसा कॉम्प्युटर बेस्ड आसा सगळें मॅपिंग जें आसा सो ताका लागून खंयच्याच पद्दतीन हातून भ्रष्टाचार जावचो ना पयलींच्या हातून कागदांनी हातांनी कशा पद्दतीन तुमीच सगळ्यांनी हाडला ते आमी वाचला ताका सगळें बायोमेट्रीक आसा कांयच जावचें ना हवामानाच्या संदर्भात किती कामं पर्यावरणाच्या आहेत म्हणजे झाडं लावप ताज्या पलीकडे आणि किती जावं पण हे जे सरकार करू नये पर्यावरणासाठी केंद्र सरकार या गोष्टीत संपूर्ण सपोर्ट देईल राज्य सरकार आणि इम्प्लिमेंटेशनही राज्य सरकार कमी पडतं थँक्यू